सुदय मांद्रेकर सोशल एक्टिविस्ट फ्रॉम पीएम विलेज. आज आम्ही उभे आसा धारगळच्या मेन लोकेशनाचेर पेट्रोल पंपाच्या ऑपोजीट रोड 66 जे नवीन MDR करतात त्या रोडाच्या जाग्यार आम्ही उभे आसा. हयसर अशें दिसता की हय सगळे खड्डे पडून हितून सारके खणूच जाल्ले आसा. पाणयाची तालाव कशे जाल्ले आसा. CM-न हालींच ट्रिटमेंट केला की 1 तारखे पयली सगळे खड्डे दिसचे ना रस्त्याक म्हणून. पूण म्हाका आतां अजाप दिसता की 1 तारखे पयली हे खड्डे कशे बुजतले ते म्हाकाच क्वेश्चन पडला. टॅक्निकली ते कसो प्रोसिजर येतलो ते कळना. CM-कडे काय जादूची काडी बीन आसा अशी फिरयल्या उपरांत खड्डे नाच जातले जाल्यार ते म्हाका खबर ना. पूण म्हाका दिसता ते रस्त्याक खड्डे पडल्यात काय खड्ड्यांचोच रस्तो जाला हे बी कन्फ्यूज आसा कळपाक. आतां मेन NS-17 नवीन जे काय नामकरण केला 66 रोड म्हणून ह्या रोडाचेर आम्ही उभे आसा. सर्वीस रोड येरादारी हय 24 वरां चालू आसता आनी हय तर खड्ड्यांचो पावसच पडलेलो आसा. किंबुवरां खड्ड्यांनी पावसाचेंय पाणी 4-4 दिसां पयलीं पावसाचें पाणी स्टोर जाल्लें आसा. जाल्यार CM-न बेगिनात बेगीन लक्ष घालून हे खड्डे 1 तारखे पयलीं ह्या NS-66 तरी खड्डे पुरोवपाचे ह्या भागाक तरी तसल्ली दिवपाची अशी म्हाजी कळकळीची विनंती आसा. सुदय मांद्रेकर सोशल एक्टिविस्ट फ्रॉम पीएम विलेज. आज आम्ही उभे आसा धारगळच्या मेन लोकेशनाचेर पेट्रोल पंपाच्या ऑपोजीट रोड 66 जे नवीन MDR करतात त्या रोडाच्या जाग्यार आम्ही उभे आसा. हयसर अशें दिसता की हय सगळे खड्डे पडून हितून सारके खणूच जाल्ले आसा. पाणयाची तालाव कशे जाल्ले आसा. CM-न हालींच ट्रिटमेंट केला की 1 तारखे पयली सगळे खड्डे दिसचे ना रस्त्याक म्हणून. पूण म्हाका आतां अजाप दिसता की 1 तारखे पयली हे खड्डे कशे बुजतले ते म्हाकाच क्वेश्चन पडला. टॅक्निकली ते कसो प्रोसिजर येतलो ते कळना. CM-कडे काय जादूची काडी बीन आसा अशी फिरयल्या उपरांत खड्डे नाच जातले जाल्यार ते म्हाका खबर ना. पूण म्हाका दिसता ते रस्त्याक खड्डे पडल्यात काय खड्ड्यांचोच रस्तो जाला हे बी कन्फ्यूज आसा कळपाक. आतां मेन NS-17 नवीन जे काय नामकरण केला 66 रोड म्हणून ह्या रोडाचेर आम्ही उभे आसा. सर्वीस रोड येरादारी हय 24 वरां चालू आसता आनी हय तर खड्ड्यांचो पावसच पडलेलो आसा. किंबुवरां खड्ड्यांनी पावसाचेंय पाणी 4-4 दिसां पयलीं पावसाचें पाणी स्टोर जाल्लें आसा. जाल्यार CM-न बेगिनात बेगीन लक्ष घालून हे खड्डे 1 तारखे पयलीं ह्या NS-66 तरी खड्डे पुरोवपाचे ह्या भागाक तरी तसल्ली दिवपाची अशी म्हाजी कळकळीची विनंती आसा.